मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. हेच्या पयल्या वचपांत दाविदराया विशयांत आमी आयकलें. इजरायलीचो रायतो जावन आसा. देवान ताचे जायती आशिर्वादां वतल्यात. ताच्या सगळ्या झुजान देवान ताका जैत जोड दिला. आतां रायजान व्हडल्या रावळेरांत तो जियोन आसा आनी आतां तो चिंता पूण एक मनीस जावन व्हडल्या रावळेरांत जियोन आसा. देवाची आर्कपेट एका ल्हान तंबात आसा. ते देखून ही आर्कपेट दवरच्याक व्हडलें देवूळ बांदतलो म्हूण तो चिंता. तोळसरेस्पर देवनादन प्रवादेक दाविदा सरशी धाडता आनी ताका सांगता, तूं बोकऱ्यां चरोवन आसतना तुका आपयलेलो कोणें? इजरायलीचो तुका राय केल्लो कोणें? सगळ्या तुज्या झुजांत तुका जैत जोड दिल्लें कोणें? तें हांवेंच. ते देखून तुवें म्हाका देवाळबांची गरज ना. हांवूच तुका एक घराणें बांदतलो आनी तुज्या कुटुंबांत हांव एक पूत जल्मतलो आनी तुजी राजवटकी ह्या संवसारांत सासणां बाळगतले म्हणून ताका भासयता. ह्या उतरां मार्फत सरेस्पर देव दाविदा सांगता की ताच्या कुटुंबांत म्हज्या पुताकच हांव जल्मा हाडटलो म्हणून ताका भासयता. वय देवान कितें भासयल्लें तें देवान दाविदाच्या जिवितांत आनी ताच्या कुटुंबांत जारी केलें. वय सरेस्पर देव ह्या उतरां म्हाका सांगता की आमी देवूळ बांदून देवाक थंय हाजर तांची मीत करूंक जायना. आमी देवळ बांदची, आमीच देवाक आराधन करच्याक देव हर एक कडेन हजर आसा. तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. असलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी जाकरेचें स्तुती गायन आयकलें. जाकरे उतर प्राय पावला ताका भुरगीं नातलीं. सरेस्पर देवान गाब्रियल दुता मुखांत तुका एक चरको भुरगो जल्मतलो म्हूण सांगले वेळार तो पातयेव ना. त्या देखून तो मनो जावन उरलो. आनी केन्ना जोआम बावतिजाका जल्मलो आनी ताका जोआम म्हूण नांव दवरलें. तवळ ताचें तोंड उगडलें आनी तो उलोवंक लागलो. आनी जाकरी व्हडलें स्तुती गायन गायता आनी ह्या स्तुती गायनांत देवाची ती व्हडवीक आनी महत्कार्यां तो परगडता. इजरायलीचो देव सदैव जावन आसा. तो विश्वासी देव. तो आमचो मोग करता. तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. अशें आपणाची बोगणां तो उच्चार देवाक अर्गां दिवन आसा. देवान आपल्या पुताकच आमचो सोडवणदार जावन धाडटा म्हूण भासयला म्हूण तो कळीत करता. तशेंच आपल्या पुता विशयान तो सांगता, बाळा तूं मोहनाचो प्रवादी जातलोय. सोम्याच्या जेण्यांक तूं लोकां तयाराय करतलोय. लोकां पातकाचें बोक्षणें जोड दिवच्याक तूं आदार दितलोय म्हणून ताच्या मिसां विशयान सांगून आसा. वय जाकरे बरी आमी सदां देवाची स्तुती गायन आमी करूं जाय. देव जायती महत्कार्यां आमच्या जिवितांत करता. त्या देखून देवान महत्कार्यां केल्या वेळार जाकरे बरी आमी देवाची स्तुती गायन आमी गावूंक जाय. तशेंच देवान आमकां ह्या संवसारांत जल्मा हाडला. आमकां हर एकलेक हे मिसांव आसा. हे मिसांव कितें म्हूण आमी मानून घेवन देवान दिल्ले मिसांव ह्या संवसारांत आमी जारी करूंक जाय. तर आयचे राती आमी जेचो जल्माचरण करूंक आमी मुखार सरता. नितळ काळजान नितळ मनान आमचेचो जल्माचरण करीन जेजूक आमच्या काळजांत आमी जागो दिवया. आमच्या काळजांत तो येवन बिडार करून दी आनी आमच्या काळजांत तो इमॅन्युएल जावन दी. असल्या भोगण्यांनी आनी असल्या तयारेन आमी जेचो जल्म आचरण करूंक आमी तयार जावया.